The villages of Surguli and Shersod, located within the Khatode Panchayat area, have been severely battered by a storm, resulting in extensive damage in the village. Some houses were badly damaged and horticultural crops also bore the brunt of the severe and sudden storm. The storm occurred around 11 to 11:30 p.m. Wednesday 25th March. There were no reported injuries but people suffered heavy losses due to damage to property. काल राती हांगासर मोठे वादळ येयले आणि आमच्या हांगा घराचे पत्रे गेले, हुबन गेले आणि लुकसाण जाली बरी घरा. वादळ कितल्यांक सुमार येयल्लें? 11 सुमार येयल्ले वादळ. मागीर घरांत आमी घरांत हाडली आनी वादळ येतून भायर येवंक मेळना आनी पत्रे सगळे वोहो लागले उगडोन. आमी घरांत मागीर अशी दवरली सेफ जाग्यार. कोणाक इंजरी बी कितें जाल्या? इंजरी जावना तशी काय. साधारण अशी पत्र सगळे गेले तो लुकसाण कितले अशें दिसता तुका? आतां लुकसाण आसतले 1 लाख भर तरी आसतले. सगळे पत्रे सगळे गेले ते सगळे एकामेकाक पडोन क्रॅक गेल्या. ते फूल घालचे पडटले. सगळे पत्रे रिप्लेस करचे पडटले तुका? सगळे. आनी कितें कितें जालां गांवांत बी? आणि गांवांत सगळ्याक डॅमेज जाले, सगळ्या लोकांक चडशे तरी जाले. नमस्कार, आमी आसा आतां शिरसोडे हांगा. राती अचानक जाल्ल्या वादळामुळे शिरमुले आणि शिरसोड्या ह्या गांवांक ह्या वादळाचो मोठो तडाखो बसलेलो आसात. बागायती म्हणू नाका, घरां म्हणू नाकात आणि बाकीचे लोकांचे नुकसान खूप प्रमाणात जाल्ले आसात. रस्त्यार झाडां पडलेली असतात. काल पासून लाईट नसल्या कारणान तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आणि हे राती अचानक 11 सुमार ते 11 ते 11:30च्या मदीं हे वादळ जाल्लें. लोक सगळे न्हिदपाच्या टायमार अचानक जाल्ल्या वादळान कोणाक कांयच कळलें ना आणि सुमारे शिरसोडे हांगा 4-5 घरां तशीच सुरमुले हांगा 4-5 घरांक मोठ्या प्रमाणात नुकसान जाल्लें आसात. तशेंच पळयल्यार बागायतीन धरलेल्या काजी मागीर माडयो हे सगळे मोडून पडलेले आसात. लागलेले आंब्याची गारपां आसात ती मोडून पडलेली आसात आणि त्यामुळे ह्या लोकांक खूपच नुकसान जाल्लें आसात. Like, subscribe, and get notified.